जातले आणि ते आमचे MLA सगळे हिंगासून थिंगा धांवता थिंगासून धांवता ते तेंचे बॉडस पळयता पूण आमकां गरीब जावं भाडकार जावं कोण जावं ते आमचे पळयना. सो प्लीज तुमकां सांगता आर्जीक मत मारचे आणि खंयचे मिनिस्टराक बियान आसतना यू कम टू अस आमकडे येयाय आर्जीक टिमा कडेन येयाय कितें प्रॉब्लेम आहा आमी सॉल्व करतले. आमी पॉलिटिक्स उलयना बट आमी करून दाखयतले. आतां हांव उलयतां मायकार तुमी रिकॉर्डिंग करताय ऑर आसतले मिडियाचेर आसतले. आरजी येयले नो फेक प्रॉमिसेस नो एम्प्टी प्रॉमिसेस आमी करून दितले काम. हांव येतलो पर्सनली तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा हांव येतलो विथ ऑल द टीम मेंबर्स खंय जावं वी आर 30 ऑफ अस बट हांव वयतलो खंयचे कितले रातचे हांव वयतलो प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. देव बरें करूं म्हणटा म्हाजे थोडे आयकलां म्हण. ओके थँक्यू. उजो Thank you, Robert. Now is the time to एका आम्ही सगळ्यांनी तियात्रान चोयला आणि डॅशिंग हिरो ऑफ द कोंकणी स्टेज म्हणल्यार कोण वळखता सारको चोय तुम्ही सांगताय हय तुमच्याच गांवचो विली. मोगाच्या मोशे भावा भयणांनो तुमकां परत एकदा म्हजो माणकुलो नमस्कार. हांव हे नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सींत जिल्हा इलेक्शनाक तुमचो उमेदवार कसो आयज तुमच्या फुड्यान उबो आसा. एकूच मागता तुमचो भोव मोलादीक शिक्को फुटबॉलाचेर मारून म्हाका निवडून हाडचो. न्हूच फकत तुमची कामां करूंक पूण गोंयची जायती कामां आसात ती पुरी करूंक म्हाका तुमी तुमचो आदार दिवचो. हांव अशें कित्याक मागता जायत कित्याक जिल्हा पंचायत म्हणटा ती फकत रस्ते करप गाटर बांदप वो खंयसरूय गार्डनाची बेंच घालप वो कोणाकूय सावंड दिवप खुर्च्यो दिवप इतलेंच जिल्हा पंचायतीचें काम न्हय. आनीकूय जायते जिल्हा पंचायतींत काम आसा. दुबागरीत आमकां थोडेच आमचे लेवल तितलोच जायत जिल्हा पंचायतीचो पूण आमकां लोकांशी एक संबंद घडोवन हाडूंक मेवता आनी ह्या संबंदा वरवीं जावं पंचायतींत वो जावं कॉन्स्टिट्युएन्सींत लोकांचे प्रश्न आसात लोकांची कामां आसात ती करूंक आमकां सोयेक मेवता. हांव कितें करतलो काय म्हणून तुमी विचारीत जाल्यार म्हज्यान सांगूंक जाता हे तें हांव करूंक शकता म्हणून पूण म्हाका जाय तुमचे प्रश्न घेवन तुमी म्हजे सुशी आयलेली आनी तुमचो आवाज जावन हांव फुडल्या जे डिपार्टमेंट आसात जावं कितेंय कंपनी आसात तातूंत वचून थंयसर तुमचो आवाज जावन हांव वावरतलो म्हणून हांव तुमकां म्हजें आश्वासन दिवंक शकता. इश्टानो तुमी म्हाका वळखतात एक तियात्रिस्ट म्हणून. चडशे कोरेस्माच्या दिसांनी हांव म्हजे तियात्र काडटां आनीक हे तियात्रांत न्हूच फकत धर्मीक दाखोवन आसता पूण आमच्या समाजांत कितें जाता ताचेरूय आमचे फामिलींत गोरेब्यान कितें घडटा ताचेरूय लक्ष घालपा खातीर ताचेरूय हांव विचार मांडून हाडून म्हजे तियात्र बरयता. कित्याक जाय तशें हांव करता कित्याक ल्हानपणींतल्यान जेन्ना हांव एक कॅटिकिस्ट आसता तेन्ना पासून म्हाका शिकवण अशी मेवल्या जी एक क्रिस्तांव कसो हांवें बरें आसा तें आपणावंक जाय आनी वायट आसा ताचेर निशेध मारूंक जाय. आनी हे वायटाचेर जेन्ना आमी निशेध मारता तेन्नाच बरेपण हे समाजांत येतलें. जेजूकूय जायते सोदचे पडले जिदेवाची ताका टिका खावची पडली कित्याक तो बरें आसा तो आपणायतलो आनी जे कितें समाजान वायट घडटा ताचेर तो निशेध मारतलो. तेच भाशेन आमी करूंक जाय म्हणून
म्हज्या मनात जालें आनी हेच पासत म्हाका दिसलें हांवेनूय म्हजे लागीं जो गूण आसा देवान दिल्लो गुणा वरवीं तियात्र हांवें बरयल्यात आतां म्हाकाच दिसलें जे पॉलिटिक्सांत हांवें येवचें आनीक परचे पासत लोकां पासत म्हज्या सोयऱ्या इश्टा पासत समाजा पासत शेजाऱ्या पासत हांवें वावुरचें म्हणून हेच पासत हांव हे पॉलिटिक्सान म्हजें पावल मारलां जरी तर तुमकां दिसता हांव बरो वावर करतलो जाल्यारूच म्हाका तुमचो मत मारात आनीक विचून काडात इश्टानो आतां जायत्यो पार्टी आसात आनी दर एक पार्टी सांगता आपण हो वावर तो वावर करतलोच म्हणून आमी नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमच्याच मतदारसंघांत आमी अनुभवला आमी विश्वास करून एके पार्टीक निवडून हाडली आनीक एकूच पावटी न्हय पण 2 पावटी आमकां घात जालो आमचे जे आमी शिक्को मारलेलो जे आमी मत मारलेलें ताचो एके भाशेन इबाड जालो आमचे मताचो वकोडेच वालोरूच करूंक ना आनीक वयल्यान आमकांच ब्लेम अशें करून आमकां फुटयले आनीक हांव हे माचयेर उबो रावन तुमकां सोपुतकाल सांगता आमी असल्यो भानगडी करपा खातीर पॉलिटिक्सान हांगासर भितर सरोंक ना आनी केन्नाच अशें करचें ना कित्याक बरवंसो तुमचो बरवंसो म्हजेर दवरात हांव तुमकां फुटोवचो ना बरवंसो आमकां फुटयना जायते जाण म्हणटात फॉल्स रुमर्स घालतात आतां जायते जाण म्हणटात हांव वेर्ना रावना म्हणून ते म्हणटात हांव परवरी आसता म्हणून हांव आतां वेर्नाच आसा आनी तुमचे प्रश्न आसा जाल्यार तुमी म्हजे घरासोशी येवंक जातात तुमचे प्रश्न घेवन जायते जाणां खबर आसा म्हजें घर खंय पडटा तें हेच वाड्यांत म्हजें घर आसा आनी कोणा लागीं विचारल्यारूय ते सांगतले तियात्रीस वेलीचें घर खंय म्हटल्यार कोणूय तुमकां दाखयतलो तो तुमी भिवपाची कसलीच गरज ना हांव हांगाच तुमच्या सांगाताक आसा थोडे जाण आतां तुमचो वोट विकतो घेवपाचो प्रयत्न करतले आनी सुरू जाला अशें म्हज्या कानार पडला दुडू आमकां तेच घडये खुशालकाय दितात जरी तर तुमी दुडवांनी तुमचो वोट दिवंक सोदतात दुडू दिता तांकां मारल्यार जाता पूण आरची पार्टी दुडू दिना हें हांव तुमकां सांगता आनी केन्नाच दिवचें ना कित्याक आमी लोकांच्या प्रश्ना खातीर गोंयकारपण सांबाळपा खातीर वावुरतात आनीक फुडें वावुरतले एक हांव आतांच कॅल्क्युलेशन करतालो तुमचे एका मोताक फकत 500 रुपया दिले जाल्यार 5 वर्सांक ताचो हिशोब केलो जाल्यार फकत 25 पैसे दिसाक पडटात सो हे 25 पैशाक लागून आमी आमचे मत इबाडटले आमी आमचो हूक आमी इबाडटले काय फकत 1000 दिलो जाल्यार एका मोताक फकत 50 पैसे पडटात हे 8 आड्याक लागून आमी आमचो हूक इबाडपाचो ना न्हय फकत आमचे गोंयकारपण सांबाळपा खातीर पयशे घेतात जाल्यार तुमी तुमच्या खोशयेसान दिसता घेवचे जाल्यार घेयात आनी पूण मत मागता जाल्यार फकत आर्जीकूच मारात हे कित्याक सांगता कित्याक आरची पार्टी तुमचे प्रश्न घेवन फुडें वेतेली तुमी टीव्हीचेर पळयला आसतले कोण तरी आमचो MLA असेंब्लींत आमचे गोंयकाराचे प्रश्न मांडून हाडटा ते आमचे जायते प्रश्न आसात आतांच आमच्या भावांनी सांगला आमची जमीन राखपाचो जो प्रश्न आसा जे एक्ट आसा ते आमी मांडटले आमचे गोंयकारपण सांबाळपा खातीर आमी आमचे प्रश्न मांडटले आमचो
पोगो बिला खातीर आमी आमचो प्रश्न मांडटलेत तर हे सगळे करूंक आमकां तुमचो आदार जाय तुमचो सहकार जाय हांव जाणा जायत्यांक सांगल्यार जाल्यार आपण म्हणटात ते तुमकां वोट मारतले आरची वांगडा आसात पूण ओपनली येवपाक भिनात तेंचे घोडये कसले प्रश्न आसतले पूण हांव जाणा तुमी म्हज्या वांगडा आसात म्हणून म्हाका तुमचो सयेक दियात तुमचो आदार दियात आनी म्हाका एक सयेक दियात तुमचे पासत वावरूंक पयलेच फावटी हे पॉलिटिक्सांत हांव भितर सरला तुमची कामां करूंक आनीक हांव तुमकां खात्रीन सांगता आरजीचो सोपूत घेवन सांगता हांव तुमची कामां जण एकल्याचे प्रश्न सुटावे करूंक वावुरतलो हांव दिनवासता म्हजे आख्खे टिमीक आरजीची टीम जी म्हजे वांगडा वावर कोत्ता आमी आतां कॅम्पेनिंगाक भोंवतालेत जायते कडेन म्हाका बरो येवकार मेवला आनी तांणी म्हणलां दुबाव वेरेंत आमी बदलाव हाडूंक जाय म्हणून आनी हो बदलाव हाडटलो जाल्यार तुमचेर जण एकल्याचेर धरलेले आसा तुमचो मोलादीक शिक्को फकत फुटबॉलार मारून हो बदलाव तुमच्यांनी हाडूंक जाता हांव म्हज्या आरजी टिमीचे दर एका मेंबराक दिनवासता चड करून आमचे कोऑर्डिनेटर्स आसात आमचे नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रेसिडेंट आसात जावं एक गांवचे नुवे वेर्ना नागवा हे गांवचे कोऑर्डिनेटर्स आसात तांकां हांव दिनवासता तेच भाशेन म्हजे गांवचे भुरगे आसात म्हजे सांगाताक वावुरतात जावं एंटनी जावं पिटर आनी केयर साबार तेच बरी वेर्नेचे भुरगे आसात मॅकलीन आसात विलियम आसा तांकांय हांव दिनवासता सिबल आसा तेच बरी हो जागो हांगासर आमकां मिटींग करूंक आदार दिल्लो आसा जेरी रॉड्रिगीस ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सण एकल्याक देव बरें करूं म्हणून एकूच मागता 20 तारखेर कितेंय तुमच्या मनांत हाडपाचें न्हय फकत एकूच चिंतून फुटबॉल तुमचे नदरे मुखार धरून तुमचो मोलादीक शिक्को फकत फुटबॉलार मारचो फुटबॉल हो आमचो निमण्या जाग्यार आसतलो 4थ्या नंबरार तुमचो मोलादीक शिक्को फुटबॉलार मारून म्हाका निवडून हाडटले म्हणून हांव आशा बाळगितां देव बरें करूं म्हणटा वाट्यान sounding दिनवासाची उतरां करूंक नेमसा लागीं मागता टू द बोट ऑफ थँक्स हांव नेवेश आरजी कोऑर्डिनेटर नागवा तुमकां सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनीक पाप मेलवीन पयले आमचे उलयले तेणे सगळे आमचे विलेजाचे जे लॉज आमचे हे आहाय ते रुल्स आनी ते उलयले सगळे आनी ते आम कितें करपाक शकता तेजे उलयलो मागीर आमचो डेनवर तो उलयलो केश कोन आमी मायग्रंट्स आहोत आनी कितें करपाक जाता ते उलयलो मागीर फ्रँक उलयलो केश कोन रुल्स आसताय लॉज आसताय हेर कंट्रीजान तेजे उलयलो तो मागीर आमचो अनिल सर येयलो तेणें सांगलें की आमगे लँड प्रोटेक्शनाचेर उलयलो मागीर आमचो अंजलिना टॅलिस आमी मॅडम ती आमचे बोरवेल्साचेर आनी पंचायत तेंचेर उलयली आनी आमचो एंटनी रॉबर्ट्स पाप तोय बरें उलयलो डॅरिंग उलयलो कितें करपा जाता आनी कितें सपोर्टाचेर उलयलो सगळ्यांक सपोर्ट दिवपाचो हांव तुमकां इतलेंच मागता की आमच्या आजी जे जितले कॅन्डिडेट बसतात जावं आमचो विनी फॉर नुवे आंतोनेत फॉर राया मागीर अंजेलिना टॅलिस फॉर कोर्तालीम डेगली फॉर वेलीन आनीक